जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुकाने म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुकाने म्हाका जेजू आपयता जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू गुण करता जेजू गुण करता म्हाका आनी तुकाने म्हाका जेजू गुण करता जेजू गुण करता जेजू गुण करता म्हाका आनी तुकाने म्हाका जेजू गुण करता जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एक वर्ष सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो एक घडी चिंतून पळया संवसारांत उदक म्हणलें नातलें तर कितें जातें उदक कशें म्हणलें नातलें तर कितें जातें आसलें आमी सक्काळ हांगा मेळ्ळी जावन उबे रावते आसले वय मू वारेंत म्हणलें नातलें तर कितें जातें हांगा घाण म्हणली आसते आसले वय की न्ही आं बा थोडे आतां उजो म्हणलो नातलो तर सगळें कुसोन सगळ्या संवसारार घाण पडटे आसले न्ही तर कितलें उदक वारें उजो कितलो गरजेचो म्हणल्यार तुका आनी म्हाका आमकां समजता वय मू वय की न्ही तरी आज देवाच्या उतरां मुखांतर तुज्या म्हज्या आमच्या आत्मीक जिणे खातीर उतार आनी रगत आनी आत्मो कितलो गरजेचो म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां देव दाखोवन दितालो देवाचे उतार आनी जेजूची आमली रगत आनी बापान दिवचो तो पवित्र कितलो गरजेचो म्हणलें आज आमकां समजतालें तेव्हा केवळ आमी कुडींत नितळ आसल्या पावान जीव नितळ तशेंच आमचो आत्मय नितळ दवरच्या खातीर तेंच देवाचें उतार आयकून कुडींत तशेंच जिवांत आनी आत्म्यांत आमी निर्दोश जावन जिवंक तसो जेजू तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखोवन दी देखून कालतेपणान आमी मेळ्ळी म्हणून देवा म्हाका वळखून घेवया कुडींत ती जिवांत ती आत्म्यांत ती आमी मेळ्ळी जावन आसां तसो जेजू तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करून कशी व्हरता त्याच कालतेपणान येदोळ कितें केल्लें आसात त्या पातकां वरी आमी मेळ्ळी जाल्या आनी ती सर पातकां कालतेपणी आमी देवा मुखार आनी एकामेका मुखार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारां देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सुसारून वायट आदारून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरयेक सगळ्या देव दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातखां बगसून आमकां ससणच्या जिविताक पावो सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर प्रिस्ता काकलूत प्रिस्ता काकलूत सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत महिमा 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 देवा घुसळली
संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सोबिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता सोबिया देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलोत तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या बोमोगळ्या बापा तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या सारक्याची स्वरुपाची जावन रचलाय देखून बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या सारकें आमच्या मनांत काळजांत आनी कोडींत आमी सोडूंक आनी त्या वरवीं आमची कोड जीव आनी आत्म निर्दोश सांबाळूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी जुवांचे पयलें पत्र पुस्तकांतलें वाचप 5 अध्याय 5 जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकात जेजू विशांत रुजवात हो तो उदक आनी रक्ता विशीं आयिल्लो जेजू क्रिस्त उदका उदेशी मात्र न्ही भगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयिल्लो पवित्र आत्मस हाका रुजवात कित्याक पवित्र आत्मो म्हणल्यार सत रुजवात दिवन 3 साक्षी आसात पवित्र आत्मो उदक आनी रगत ह्या तिगांची रुजवात एकच मनशाची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास व्हरती ही ती तिदोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवाणेच दिल्ली जो कोण देवाच्या पुताक सत मानता ताच्या अंतस्करणांतच रुजवात आसा जो कोण देवाक सत मानिना तो आपल्या पुता विशयान देवान दिल्ली रुजवात फातींक इन्कार करता आनी देवाक फुडकिरो करता हीच ती रुजवात देवान आमकां सस्नीक जिवीत दिलां हे जिवीत ताच्या पुता ते आसा ज्या मनशा सेवेन पूत जियेता ताचे सेवेन जिविती आसा जसे सेवेन पूत जियेना ताचे सेवेन जिविती ना ससनाचें जिवीत देवाच्या पुताचेर विश्वास दवरला ससनाचें जिवीत तुमचें तें आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें हांव बरयतां देवाचें उतार हें देवाची वडपतात हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्वरा जय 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 तुझ सर्वज्ञ भक्तीने आता तुझे नियमा उर्बेना पाता तुझे सरोपदेश औते पातेता सुम्याचा सोमो करता हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय जय जय
सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. लुकाचो शुभवर्तमान आणि आवस्वर 5 वर 12 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 5 verses 12 to 16. जेजू एक कोडखाराक नितळ करता. एक फावटी जेजू एका शहरांत आसतना खोडान सगळो कुसलोलो एक मनीस ताचे सशें येयलो. ताका पळयताच ताचे मुखार सर पडोन तो म्हणालो, सायबा तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नितळ्ळें. ही संगत ताणें कोणाकच सांगिनाये म्हणून जेजून ताका ताकीद दिली. पूण वस तुका ह्या जगाक दाखय आनी तूं नितळ जाला हे देखून मैजेन फरमायिल्ल्या प्रमाणे कानीक भेटय. ही समेज तांकां एक रुजवात जावं म्हणालो. पूण जेजू विशयांतली ही खबर आनीकी चड विस्तारूनच गेली. ताची शिकवण आयकुचे खातीर आनी विविध पिडांतली बरी जावचे खातीर लोक हरिहरीनी ताचे सशी येवंक सुरू जालो. पूण तो वळ विंगड सरन एक सुरे सुवातेर मागणें करतालो. देवाचें उतर हें वाखणे तुका क्रिस्ता. म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. जेजू खुशी व्हरता. आमी सगळ्यांनी सर्वांनी कितें जायचें? नितळ जायचें. हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यांक डेलिव्हरन्स म्हणजे सुटकेच्या मागण्या पयलें हांगा म्हजी शिकोवन तुमी आयकल्या. त्या शिकोवण्या वेळार थोड्यो संगती हांव सांगतना थोड्यांक इश्शप्पा जाता. इश्शप्पा जाता. आज त्यो संगती परत्यान तुमच्या मुखार दवरूंक खुशी व्हरता. जायतो काळ तावन तुमी माथ्यारी नावंक नात, आंगारी नावंक नात. कितें जाता तुमीच सांगा. आंग कुरजुता माथे पळय की न्ही. 1 म्हयनो माथ्यार न्हयनासतना रावा. कितें जाता माथे 1 हप्तो न्हयनासतना रावा. सगळ्यान मागीर सगळ्या मुखार कुरपितात पळय मू. तशेंच सकाळी सकाळी उठोन तोंड धुयना जाल्यार दोळे कशे आसतात? पिंत्रांनी भरतात. कशे भरतात? दोळ्यान कितें आसतात? पिंतुरां न्ही. ती पिंत्रां आसतना तुमकां परत पिंतुरां ते दिसतात. ती पिंत्रां काडिना जाल्यार कितें जाता? सगळें गैरें गैरें दिसता वय मू. मात्रेन दिसता साय कोणाची वळख मेळटा ना. आनी दोळ्यांत जड जायना. अडचण अडकळ जायना. कालेंक आसलेल्या बरें तुपुल्ल्या बरें जायना. जाता की ना? बरें कळटा तुमकां. तशेंच कानांतलो काणपो काडिना जाल्यार भरला काणपो भरला त्या दाळा आमी कान नितळ करिना जाल्यार कितें जाता? कान दाड्डे जातात. कितें जातात? आमी केप्पे जाता. कान आसो न्ही. कोणें सांगल्यार उलो केल्यार म्हळ्यार आयकना आमकां. मात्र न्ही कानान दाट जायना. तुजे कितें कान दाट जाल्यात गे म्हणटात. दाट जायना. देखून सबार पोटी तुमी कानान तूं कितें म्हण गाल बरें गुंडयतात बरें. तशेंच शेळ जाल्या नाकांत किरम्यां भरला आमची. आतां परत इश्शप्पा हांव जायना. परत इश्शप्पात तुमकां इश्शप्पा बगाचे. इतलें भरलांगी नाकांत काडिना जाल्यार कितें जाता? गेलो की वेच्या स्थितीर आसा की म्हणचे तुका न्ही ओके न्ही. तरी आमी कितें करता?
हां दुबळो जाल्यार कांतर न्ही मारता ग्रेस्त जाल्यार कान बोल्सान घालता वय मू तुमी दुबळे या ग्रेस्त ते तुमकां सोडला पूण कितें करता हां काडल्या उपरांत कशें जाता काडल्या उपरांत हां उस्वास काडूंक आनी सोडूंक बरोबर जाता वय मू वय की न्ही त्याच प्रमाणे उदक पिवन पिवन ब्लाडार भरला हांगा गायन करता आनी उठोवन वचून खाली करना जाल्यार कितें जाता हां शिकोवना वेळार तुमी भिजतात हां वय की न्ही खाली करना कितें जाता पिवन उदक पिवन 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 ब्लाडार भरला बंद पास वय की न्ही कश्ट वय की न्ही दूख वय की न्ही जडाय वय की न्ही खाली केल्ल्या उपरांत हळू हळू वय की न्ही तशेंच बरें गट्टे जेवले आतां मेळ्ळेलें पोऱ्या खावन खावन पोटान गॅस भरला आसतात पळय तो भरलो भायर वचना जाल्यार हां बंद पास अक्लास मात्र न्ही सोडाय वय की न्ही देखून तूं सोकडां मुखार नाका जाल्यार खंय म्हूण एक नीब दिवन भायर वचून खाली कर हें सगळें तुका आमकां बरें समजता जितलें मेळ्ळें आमचें तें आसा तितलें बंद पास आमकां अक्लास आमकां या कितें कश्ट आमकां जडाय आमकां बघता वय मू आमच्या दवाळ एक दाखलो दिवचो आसा आमच्या पयलींच्या रेतीर मंदिरांत याजाक कळ्ळा नासतना 1 वर्सा रेजेर येतालो कॅनाडांत हांव न्हू प्रायवंत 7 आनी 8 वर्सांचो नांव नाका तुमकां देखून हरये पिडी तो वस्ते रेतीर करतालो आनी पयले फावटी वस्ते रेतीर केल्ल्या वेळार तो इनर हिलिंग जालें आदल्या राती दुसऱ्या दिसा सकाळीं डेलिव्हरन्स आसलें डेलिव्हरन्स जाल्ल्या उपरांत तो म्हाका सोदून आयलो मेळूंक आयलो आनी म्हणालो फादर जेरी नाव आय फील लायक ए फेदर इन दी एअर म्हणालो म्हाका आतां कशें बघता फेदर इन दी एअर फेदर म्हळ्यार वाऱ्यार पाक भरल्या बरी म्हाका बघता म्हणालो कितें जाला हळू जाला ताजे पयलें कित्याक जड आसलो आनी तुमकां हाजे पयलें दाखले दिल्यात पुग्गो म्हणटा बलून म्हणटा वय मू तातूंत वारें भरल्यार पुग्गो हाळू गी जड वारें भरिनातल्या वेळार हे कित्याक हांव तुमकां दाखले दिता म्हळ्यार भाव भयणीनो आज तुमकां तुमी विचारा तुमी कुडींत जड गी तुमच्या जिवांत जड गी तुमच्या आत्म्यांत जड गी म्हळ्यार आज आमकां सामी आमी एक कितें म्हणटात एक परिक्षा करून पळया कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणटा तेसलोनिकाकारांक पयल्या पत्रांत वचो 5:23 1 Thessalonians chapter 5:23 समाधान दिता तो देव तुमकां समाधान जाय तर शांती जाय तर समाधान दिता तो देव समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र सर वाटांनी आनी तुवें आमी पवित्र जायचे सर वाटांनी सुम्य जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार ताचें येणें तुजें तें जायचें तर ताजें हजरपण तुजें तें आसाचें तर तुमी सगळेच हांव आनी तूं आमी सगळेच प्राण तुजो प्राण आत्मो तुजो आत्म आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं कितें सांबाळलेलें आसा कूड मात्र न्ही तुजो कुडींत आसलो जीव आनी तुका देवान दिलो आत्मय कितें आसाचें निर्दोशी आसाचें ते तूं कुडीन ती हाळू जिवान ती हाळू आनी आत्म्यान ती हाळू आनी जेजू पळया न्ही आतां 3 ताळण्यो जेजूक आयिल्ल्यो वय मू कुडीची ताळणी जिवाक संबंद जाल्ली ताळणी आत्म्या संबंद जाल्ली ताळणी खंयच्या एका ताळणेन तो सांपडलो की देखून जेजू केन्नाय हाळू आसलो कुडीन ती आत्म्यान ती जिवान ती हाळू म्हळ्यार निर्दोशी देखून आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां ह्याच प्रमाणे जेजूक मुखार दवरून आज आमी कितें आयकता जुवांचें पयलें पत्र 5:5 तावन 13 आयका 1 John chapter 5 verse 5 to 13 जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकता जेजू देवाचो पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो ओ जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पातक्यांचो धनी आमा जेजू
देवाचो पूत न्ही आनी कोण असो, न्ही झूज असो न्ही मरी असो. सारकें का जेजू देवाचो पूत म्हणून सत म्हणता सत मानता. तो शिवाय तो शिवाय हेर कोण संसाराचेर जैत वरूंक शकत. आता देवाचो पूत, जेजू देवाचो पूत म्हणटाना देव हाळू गिजोड, देवाचें सारकें आनी स्वरूप तितकें मती घाडा. देव हाळू गिजड कित्याक हाळू? देव म्हळ्यार आत्म आत्म हाळू गिजड, पवित्र आत्मा हाळू गिजड, हाळू वय मू. देव म्हळ्यार मोग मोग हाळू गिजड, हाळू देव म्हळ्यार शांती वैगिनी. आनी जेजू संपूर्ण तरान देवाचो पूत म्हणटा देवाचें सारकें आनी स्वरूप ताचें तें, बापाचें सारकें आनी स्वरूप ताचें तें. देव पवित्र वय मू. लेवी शास्त्र 19:2, लेविटिकस चॅप्टर 19:2. देव पवित्र. ऐका लेविटिकस 19:2. इस्रायलितांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, अशें सांग, पवित्र जाया, पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव पवित्र. आतां देवाचो पूत जेजूय पवित्र. पेत्रुचें पयलें पत्र 1:15-16. 1 Peter chapter 1:1. बगार तुमकां आपणे दिल्लो देव जशें भागेवोन तशें तुमी सर तुमचे सालीन भागेवोन जाया. देव भाग्यवंत, देवाचो पूत सर सालींत सर सालींत. देखून भावा भयणीनो जेजूक मुखार दवरा, न्ही कोणाक आनी कोणाक न्ही, खंयच्या सांता सांतीने मुखार दवरचें नाका. पण मास्ती जशें तुमचो सर्गीचो बाप भाग्यवंत तशें तुमी तशें तुमी सर तुमचे सालीन हर तुमच्या सालींत भागेवोन जाया. भाग्यवंत जाय, सर तुमच्या सालींत भाग्यवंत जाय. आनी जेजू आपल्या सालींत भाग्यवंत वय की न्ही. हाच्या पयलें सांगना जुवांचें पयलें पत्र 3:5-6. तो भाग्यवंत, तो पवित्र, तो नितळ, तो निश्कळ, तो निर्मळ, तो निर्दोशी, तो निष्कळंक, तो आईबावीन खातावीन पातकावीन. ऐका पातकां कान्नुडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. जाणात ताचें तें कसलेंच पाताक ना. कसलेंच पाताक ना. आज कितें जेजू मुखार दवरा म्हणजे ताजे शिवाय दुसरो कोणूच नाका तुका. वडोले बाबा सांगलें न्ही, एकच नांव. सुटका दिवंक एकच नांव, जैत दिवंक एकच नांव, तुका गुण करूंक एकच नांव, तुका सोडवून दिवंक एकच नांव, तुका न्ही तुजी पिडा गुण करूंक एकच नांव, तुका सुरक्षितारान तुज्या पयना राखून व्हरूंक एकच नांव. तुका आज हर एक घडी ताका ऐकल्या मात मुखार दवरा. तिका नाही म्हण म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेन्स्या संवसार. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेन्स्या संवसार. आसरो म्हजो हर काळारी देस्पोट्या जीवन. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपोट्या जीवनात. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदिन्स्या संवसारांत. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदिन्स्या संवसारांत. देखून आतां पाटी वचून वास पयलीं तें जुवांचे पयलें पत्र 5:5. जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकत. आज भाव भयणीनो साबारांक तुका आनी म्हाका आमकां जैत व्हरूंक जायना साबार संगतींचेर. कित्याक हें गरजेचें. जेजूक देवाचो पूत म्हणून वळखून घे. जेजू मनीस जावन देवाचें सैम तो आपणावन कसो जियेलो म्हणलें तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्या म्हाका तुज्या आनी कोणाक न्ही. आनी कोणाक मुखार दवरल्यार आमी जैत येवन जायना. तो एकलो मात जैत जोडटा खंय. देखून हांवें साहित्य सांगलो जैताची वाट जैताची वाट. जेजू म्हज्या जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट. जेजू म्हजी जैताची वाट. देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ. देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान. म्हाका आज जैत मेळ्ळें म्हाका आज जैत. खंयची वाट हांवें चल्ल्यार म्हाका जैत. जेजू जावन आसा ती वाट. आज कसलोच दुबाव नासतना तुवें आनी हांवें आमच्या मतीन कसयचें जेजूच देवाचो पूत.
म्हणटा ना देवाचें सैम ताचें तें आदल्या हप्त्यान तें शिकून दिलें हांवें सैमान तो देव देवाचें सारकें आनी स्वरूप ताचें तें संपूर्ण तरान कांयच उणें ना इक्वल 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 जसो बाप तसो पूत जसो पवित्रात्मा हांव तूं किंचित कोणाची कितें आयकून तुमी वो बाबा वगडाय नाकात त्या दाळ तूं कितें करताय संवसाराचेर जैत जोडताय हो तो उदका आनी रक्त उदेशी आयलोलो जेजू क्रिस्त तेगे वयर कितें म्हणलां जेजू विशान रुजवात आतां ती रुजवात जेजू देवाचो पूत म्हणून हांगा रुजवात आसा जेजू विशान ती रुजवात कितें आयका हो तो उदका आनी रक्त उदेशी आयलोलो जेजू क्रिस्त उदका उदेशी मात्र न्ही बगार उदका आनी रक्त उदेशी आयलोलो आतां उदका वरवीं आनी रक्ता वरवीं म्हणून आतां उदक म्हळ्यार कितें हांगा उदका वरवीं वय मू पयलें आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत सॉरी मातवाच्या वांजेलांत 3:16 आनी 17 जेजून कित्याक उदकाचो बाबतींत गजे आसलो जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्रत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो म्हळ्यार जुवां बाबतीसा लागीं जेजू उदकाचो स्नान घेता वय मू बेगिनी आनी त्याच जेजू विशांत जुवां परच्या शिकवणेन ताणें सांगलां जुवांच्या वांजेलांत वचून एक वळ 20 आनी 9 कितें म्हणटा जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:29 दुसऱ्या दिसा आपणास येतले जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती पळय जुवांस अशीं पयलें उदकाचो स्नान घेवन येताना जेजूक पळय लागीना ताणें पूण कित्याक ताणें त्या दाळ सांगून ना तूं पळय देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती म्हणून त्या दाळ म्हणूंक ना ताणें हांगास मुखार तें आयको मेळटा वस्सू तो जुवांच्या पयल्या जुवांचो वांजेला वचो एक आनी वळू मुखार तें वास तो कोण म्हूण हांव नेना आसलो पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां वास मुखार आनी उपरांत साक्ष दिवन तो म्हणालो पवित्रत्म पारव्याच्या रुपार सर्गींतावन देवलेलो आनी ताचे वयर रावलेलो हांवें देखलो जेजू उदकाचो स्नान घेताना जुवां बाबतीसा जेजूची वळख जावन हांव तो कोण म्हणून हांव नेना आसलो तो नेना आसलो पूण मागीर तो कितें म्हणटा जाचेर पवित्रात्मो आयलेलो आनी रावलेलो देखतास त्या दाळ ताका वळख मेळ्ळी देखून हांगा एक रुजवात आसा जेजू ताजे सशी येवन स्नान घेताना एक कितें म्हणटात रुजवात जेजूस देवाचो पूत म्हणून ती रुजवात आसा की ना गे मॅथ्यू 3:17 कितें ती रुजवात ताका आयकाक मेळ्ळ्या की ना ऐका आनी तेदवां आकाशांत एक ताळूय हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगा आसो ही रुजवात केदाळा मेळ्ळी जुवां बाबतीस्ताक जेजू ताजे सशी उदकाचें स्नान घेवन आयिल्ल्या वेळार ह्या उदकाचें स्नान घेतलेल्या नंतर हो म्हजो पूत हो म्हजो मोगासो पूत हो म्हाका मानवाला देवाचो पूत म्हणून रुजवात कित्याक जुवां बाबतीस रुजवात तो ताळो ताणें आयकला वय मू बेगिनी एक वय ती रुजवात तो दिता मात्र न्ही आतां जेजून उदकाचो स्नान घेवचो अर्थ कितें ताणें घेजी गरज जाली आत्तां आमी आयकलें ताचें न्ही पाताकच ना पूण पाताक काणू ती वळ परत्यान वास जुवांचें पयलें पत्र वचूं 3:5 पातकां काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात आतां जुवां बाबतीस कित्याक हें उदकाचो स्नान दितालो मॅथ्यू चॅप्टर 3:11 ऐका मॅथ्यू 3:11 जुवां बाबतीस कित्याक उदकाचो स्नान दितालो देवा थंय तुमकां पाटी परतणेचो गुर्त म्हूण हांव तुमकां उदकान स्नान दितां वय म्हळ्यार स्वार्थ कितें पाताक सांडून देवा थंय पाटी परतल्ल्याचो गुर्त वय मू हांगा जेजू कित्याक उदकाचो स्नान घेता आत्तां आयकलें तुमी पातकां कान उडोवचे खातीर जेजू कोणाची पातकां कान उडोवचे खातीर पातकां तावन सुडका देव संवसाराक आयलो पातकां तावन सुडका देव संवसाराक आयलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां मुक्तो केल्लो सर्गेचो तो दारवटो आमकां मुक्तो केल्लो हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया. आता एक दाखलो तो उदकाचे स्नान घेताना वसुदेवाचो पूत म्हणून जोहान बाप्तिस्त ऐकता. आणि एक साक्ष खंयची? आणि रक्त उदेशी आयलोलो. रक्त उद्देश येयलेलो. आता रक्त उद्देश आयला ताणें रगत वारयला वय मू रगत वारून कुसार मेला वय की न्ही. आता ती साक्ष खंय आसा? ताणें रगत वारून सगळ्या मनशा कोळ्याच्या आदल्या शिकवण्यात आमी आयकलां इब्रू चॅप्टर 10:11 सर कळाच्या सर्वांच्या सर पथकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें. कसलें बलिदान तें? हर एक याजक हर एक याजक दिसपोडते दिसपडतें आपले मणियारपण चलयता आपल्या मण्यार पण चलयता आणि परत्यान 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 तिन्स बलिदान भेटयता. तीस बलिदान भेटयता. तरी ह्या बलिदानांक पाप करचे सकतच ना. सकतच ना. कळ्ळें बलिदान तें? पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पथकां सर खातीर काळाच्या सर पथकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें. कळ्ळें बलिदान तें? आणि तो आता कळ्ळें बलिदान तें? रगात वारून कुसार मरण सोड केली रगात वारून कुसार मरण सोडवंताने केली आप्रासोसून पथकां बोगसून सुटका आमकां दिली आप्रासोसून पथकां बोगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां. आतां उदकाची साक्ष जाली रक्ताची साक्ष जाली. मुखार आमी आयकता आत्म्याची साक्ष आसा गे. ऐका पवित्रत्मोन्सू हाका रुजवा. आतां पवित्रत्म रुजवात. आतां पवित्रत्म कोणाचेर देवल्लो? म्हाका ताची वळख नातली म्हणालो जोहान बाप्तिस्त. मागीर कितें म्हणालो तो? जाचेर ती वळवास जॉन तो चॅप्टर कोण म्हण हांव नेणा नासलो आसलो पूण जाचेर जाचेर पवित्रत्मो देवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय तसो पवित्रत्म्यान स्नान दिता तो. कोणाचे पवित्रत्म देवलो? आनी खंयच्या रुपार देवलो? फळे ताळोय एक साक्ष घेताना पवित्रत्म साक्ष मात्र न्ही ताचे बलिदानी एक तसो देवाचो पूत म्हणून साक्ष. तेका भाव भयणीनो हांव तुका संद कितें म्हणटात दुबावस आसून जेजूच देवाचो पूत म्हणून पात येवन तुवें आनी हांवें कोणेच ह्या संवसारांत दुबावचें न्ही. देखून आज त्या वरवीं मात्र आमकां जैत म्हळ्यार जेजूच स्वामी म्हणून जेजूच देवाचो पूत म्हणून जेजूच सोडवणदार म्हणून जेजू एकलोच म्हणून. देखून सवार फुडें आमच्या ह्या भावार्थान डायल्यूट जावन आमी कितें म्हणटात डायल्यूट मागीर समजता तुमकां? आपुट्ट दूद कशें आसता ह्या उदा बुरशिल्लें दूद कशें आसता. देखून आज भावार्थांत आमी दंडळोंक नजो. देखून पाटी आतां वास पयल्या वाचपांत कित्याक पवित्रत्म म्हळ्यार सत. पवित्रात्मा म्हळ्यार सत. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिक नितीच्या सुर्या उजवाडपाक. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिक नितीच्या सुर्या. आतां पवित्रात्मा म्हळ्यार सत न्ही. जोस म्हणजे लावसो 16 वळ 13 कितें म्हणटा? पवित्र आत्मा म्हळ्यार सत खंय हांगा म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक पवित्रात्मा सत ऐका? जॉन 16:13 सताचो पवित्रत्म आयलेला कित्याक पवित्रात्मा सत? तो कोणाचो आत्मो? सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो न्ही. फोट म्हणल्यार देवसाराचो आत्मो. पळया न्ही बाप सत वय की न्ही. जॉन 3:33 जॉन 3:33 कितें म्हणटा? जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता तो देव सतेवंत म्हूण रुजू करता. देव सत्यवंत. देखून आमी गायता सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संवसाराचो एकच मात्र धन. सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संवसारा. ह्या जोहांच्या वांजलांत वचो 15:26 जॉन 15:26 कितें म्हणटा? बापातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक. तो आत्मा म्हळ्यार सत आनी बापा आतां भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक. सात्वीक म्हळ्यार सात्वीक म्हळ्यार सतान भरलेलो. देखून तो पवित्र आत्मा म्हळ्यार सत. पवित्र आत्मा तुका सताक व्हरून पावयता. देखून तो पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां तुमकां तो संपूर्ण संपूर्ण सत. आनी संपूर्ण सत कोण?
बापूय संपूर्ण सत जेजूय संपूर्ण सत हांव सत म्हळां कोणें जॉन 14:6 जेजून ताका जाप दिली हांव सुवात सत आनी जिवीत आनी हांकां पवित्र आत्मा ही रुजवात दिता संपूर्ण सताक म्हणजे जेजूक जेजूच देवाचो पूत म्हणून दुबावना किच्चित दुबावना असं म्हणूचो देखून देवाचें उतर जावं पूण आमी अशें वट्टा रे आमी एकता आनी आमकां पुरो हें तें पुरो सरशीं बरशीं साबार संगती मतींत येतात पूण निमाणे हांवें सांगलां न्ही इंदा फीट कशें काडटात म्हणून सगळो इंदूच मुखार दवरनाकात ताजो बोंड मुखार दवरनाकात दाडयल्लो तो पिठो मुखार दवरनाकात या कितें म्हणटा गाळिल्ल्या उपरांत पळय वयर आसलें कितें म्हणटा काव म्हणटा ती मुखार दवरनाकात हय ताजे उपरांत पीठ गेल्ल्या उपरांत तांदूळ मांडणी करूंक बरें पीठ हें करन मागीर इल्लें मांडणी करतात जाणा तुमी ती बऱ्या पिठाची न्ही कहल्याची आं इल्लें पीठ आनी उरलें इल्लें मिक्स जावन आसता तुका इल्लें तांबडी तांबडी आसता पूण पीठ कशें आसता आं धवें धवें आसता वय मू नितळ आसता वय की न्ही तेका सगळ्या पवित्र पुस्तकां जावन आमी निमाणे पावाचे हांगासर ही रुजवात जेजूस देवाचो पूत म्हणली रुजवात जेजूस समी म्हणली रुजवात जेजूस देव आमचे समी म्हणले रुजवात वडले भावान सांगलें न्ही जो साद न्ही तो सातान सदां पयलें तो देव आतां तो देव सदां काल तो बदलाना बदलाना बदलावांची सावळी लेगून ना म्हणटा आतां आज आयलें आमकां जेजू विशयी तशें कळ्ळें आतां फाल्यां येताना जेजू विशयी आनी ना आमकां आनी कितें रुजवात आनी कितें रुजवात म्हळ्यार आमच्या बावरताक आनी की आमकां कितें म्हणटात हां देवाचें उतर आधार दिता धैर्य दिता मात आमकां आमचें कितें आमचो बावट घट करता तीर करता ह्या बावरतांत हांवें पयर एक साक्ष आयकली एका भावाची तो पयलें तो अनबावटी आसलो क्रिस्तांव आसलो आनी 7 जाणां जावन तो जेजूक वळखतालो जेजूक ताणें स्विकार केलें मात्र न्ही जायतीं वर्सां तो पास्टर जावन जेजूक परगट करतालो आनी परच्या परताने घर वापसी केल्या म्हाका शॉक जालो घर वापसी म्हळ्यार समजता आमी तुमकां घर वापसी म्हळ्यार तो आतां कितलीं वर्सां जालीं पळय जेजूस सोमी म्हणून स्विकार करून परगट केलें पळय आतां नैंत म्हणून परगट करता हांव एक तटक्क जालें पुटी म्हळ्यार क्रिस्तांव आशिल्लो 7 जाणां जाल्लो 7 जाणां जावन जेजूक परगट करनासलो एक पास्टर जावन आतां परतून ताज्या पयल्याच्या हाका धर्माक गेलो हें केदीं कसं तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें जावंक नसो हांवें सांगलें सांपाल म्हणटा न्ही कोण म्हाका पळय की न्ही रोमाकारां पयल्या पत्रां स्वर 8 आनी वळ 30 आनी 7 सांपाल म्हणटा न्ही कोण तो म्हाका कितें तें म्हाका खंयचें तें म्हाका ऐका अशें आसता कोण तो आमकां सारकें ऐका कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन ह्या क्रिस्ताच्या मोगातावन ह्या क्रिस्ताच्या एकवटातावन ह्या क्रिस्ताच्या त्या भावार्थातावन वेगळें करतलो कश्ट वा अडचणी तुमकां कश्ट आयल्या रे ह्या सततावन तुवें आनी हांवें वेगळें जावंक नजो कश्ट गे अडचणी अडचण्यो गे दगदवणी ह्या दोगदोनी गे खाणा जेवणासो वा खावना जेवना तुजी दुबळी काय गे गरीबपण गे वा नेसनासो तत्वार ह्या नेसनासो तत्वार गी कितें गी हें कोणाचें पेशान पळोवन तुवें आकाशे जालो आपाय ह्या खंयचे येवच्यो आतां जेजूक वळखल्यार जेजू तुसोमी म्हळ्यार आपाय आसात आपाय गे वा तलवार ह्या कोणाची बेश्टवणी गे तलवार गे वाच मुखार पवित्र पुस्तकें बरोवन आसा तुजे पसत दिसान दीस मोरणाक आमकां तयार करता देखून खंयचेंच म्हाका जेजूच्या मोगातावन विंगड करूंक शकचें ना म्हणटा तो ओ भावार्थ कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो ही रुजवात आतां इतल्यो रुजवात ह्यो तुका आनी म्हाका आमकां जेजूच्या विशयान मेळटना मुखार ऐका हेच्या पयल्या वचपान रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसा म्हळ्यार 3 साक्षी आसात पवित्रत्मो उदाक आनी रगत आमकां 3 साक्षी आमच्या मुखार आसात पवित्रत्म्यान तो भरला रगत व्हरोन तो आपुट्टो भगेवतो पवित्र ताजे थंय कळंक म्हणलें आई बाबीन ओयगिनी हाजे पयल्यान सांगलां पेद्रूचें पयलें पत्र हावसवर 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1 and verse 18-19
कोणे तुका सोडयल्ले मालान न्ही तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हण तुमी जाणात. जाणात अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नाश जातल्या मालान न्ही, मालान न्ही बगार आईबवीन आणि कतवीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान. देवाची शेळी तो एकलोच तो देखून हांगा रक्ताची साक्ष आसा, आत्म्याची साक्ष आसा. मात न्ही सगळ्या मनशाकुळाचे पाताक आपणाचेर घेवन सगळ्या मनशा खातीर पातकांतां सोडोवचे खातीर उदकाची साक्ष आसा. देखून आतां फाटीं आनी ह्या तेगांयची रुजवात एकच, कितें ती एकच रुजवात मनशांची रुजवात न्ही ती एकच रुजवात कितें जेजू पोतो देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो ओ जेजू पोतो देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमी आमा पात्यांसो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पात्यांसो धनी एकच रुजवात. मुखार आता मनशांची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास वर्ती. देखून ही मनशांची रुजवात न्ही देवाची रुजवात. वो म्हजो पूत वो म्हजो मोग असो पूत कोणाची रुजवात? देवान आपल्या मनशा कडेन इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडलो. ताका सत मानतले असो कोणाची रुजवात ती? बापाचो प्रेरकात्म म्हजेर आसा म्हणून जेजू म्हणटा बेगिनी न्हय कोणाची रुजवात? ही मनशान दिल्ली रुजवात न्ही, देवान बापान दिल्ली रुजवात. देखीन भावा भयणीनो कितशीत तुजो भाव तुका ह्या म्हाका आमकां आसूं जायत्यांक आसा संवसारी मनशां कित्याक म्हळ्यार तांकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ना, देवाच्या उतरा वरवीं तांकां सता मिसर गोट येदोळी कळीस जावनात. देखून मनशाची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास वर्ती आणि ही ती दोडी रुजवात. आनी देवाची रुजवात तुका आनी म्हाका आमकां दिता देवाचें उतार. होय की न्ही? आतां हांगा येयल्या तुका आनी म्हाका ह्यो रुजवात्यो जावन दी, सतां जावन दी, मिस्त्या जावन दी, गुट जावन दी, जायती जानवाय जावन दी, सर्गीच्या राजा विशयान जावन दी, हें कोणें आमकां कळीत केलां? खंयच्या कोणें बरयल्या बुकांनी गी? कोणें? देवाच्या? देखून जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय उदारपणान तुवें उतरान तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय जिवी दिलाय जेजू जिवी दिलाय उदारपणान तुवें. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत लाभलां ह्या उतरा वरवीं सता हे मिस्तर एक गोश्ट तुका आनी म्हाका कळीत जाल्यात. देखून आणि ही ती दोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानंद दिल्ली. देखून देवस हाज्या पयलें सांगला न्ही गे हो म्हजो पूत हो म्हजो पूत हो म्हजो कितले कडेन सांगता वय मू बाप्तीन घेतना देवान म्हळें वय गी ताबर दोंगरारी सांगलें वय गी न्ही. आनी म्हज्या पुताक हांवें धाडलेल्या कोण सत मानता तो म्हाका सत मानता. कितले कडेन आसा बापाची रुजवात आपल्या पुता विशयांत. देखून ती खरी रुजवात. जो कोण देवाच्या पुताक सत म्हणटा ताच्या अंतस्करणांतच रुजवात आसा. देखून तुवें जेजूक स्विकार केलाय तर जेजूस स्वामी म्हणून तुवें स्विकार केलाय तर तुवें अंतस्करणांतच तुवें अंतस्करणां म्हळ्यार तुका धैर्य दिता कोण? वडोली शिकोवन भावान सांगलें न्ही कोण आसा तुजें सवय तुजें अंतस्करण तुका सांगता कोणाचें आजारपण तुजें थंय केदाळा तूं संपूर्ण तरान ताका समर्पीत जाला येतात. तुजी कूड तुजो जीव तुजो आत्मो संपूर्ण तरान कशें जेजूक रुजवात दिता ताज्या पवित्रपणा विशयांत भाग्यवंतपणा विशयांत पथका विने तो जियेल्ल्या विशयांत सगळ्या मनशा कुळा खातीर ताणें रगत वारयल्ल्या विशयांत. देखून ह्या अंतस्करणांत केदाळ तुका भोगता. मातेव संवंजेला 5:8 कितें म्हणटा चेदळाक जेदना तूं आनी हांव आमी कुडींत जिवांत आनी आत्म्यान नितळ निश्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत जावन आसा तेद नायका. नितळ मनाची कितली नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. खंय सर दोंगरार गी नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां खंय सर तांचे थंयच तांचे भितरच कोणगी म्हजे भितर
काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां. कोण गे म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां. कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा. कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा. जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां. म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां. तुजे भितरच तुजें अंतस्करण सांगता. आमी एकसरपण बघाना. एकसरपण बघाना आसा हांव भियोंसो ना. एकसरपण बघाना निराश केदीन जावंसो ना. म्हजे सोवें जेजू आसा. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान. आतां हांवें हांगात ना तरी हांव तुमकां सांगच्यांत गे या तुमी तुमच्या अंतस्करणांत काळजांत बोगच्यांत तूं सत आसा. तुवें हर एकल्यानी ते हजरपण वडोली भावानी सांगलें न्ही गे कशें वारें तुज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दब्या वयर पोंदा भितर भायर. ताणें तुमकां श्वास दिला ताजेर तुमचो विश्वास दवरा म्हणून. ते जाल्यार तुजें अंतस्करण साक्ष दिता. कोणें सांगलें म्हणून न्ही. कोणें सांगलें म्हणून न्ही. तोमासाक केदाळा बगलें तें कोणें सांगलें की आमी जेजूक पळयला म्हणटाना ताका ताणें कितें म्हळें जुवांस म्हणजे बसो 20 आनी वळ उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें. खंयची वळ ती 27. 27 आतां 29 आयक. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड. तुजें बोट हांगा हाड. म्हजे हात पळय. म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड. तुजो हात मुखार हाड. म्हज्या कडवळान घाल. म्हज्या कडवळान घाल. बेविश्वासी जायनाका. बेविश्वासी जायनाका. बगर सतमान. सतमान. तवळ तोमासान पळया म्हळें पळया पळया कोणें सांगलें न्ही कोण तो सतमानिना. तोमासान म्हळें म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा. ते जाळा. ताजे उपरांत ताका दुबाव आसलें सांगा. जेजूक पळयल्ल्या उपरांत आपणाचें बोट घालूंक सोडूना आनी घाल म्हणल्या उपरांत ताका गेलो. ते जाळा ताका ताजो भावार्थ म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. आज ही साक्ष तुज्या अंतस्करणाची आनी ही साक्ष तुका खच्चीच जाल्यार खात्री आसा जाल्यार तूं त्या साक्षेक जेजूस म्हजो सोमी म्हणून देखून आमी गायले न्ही जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचो शिस केल्लो एकलोस म्हजो सोमी एकलोस म्हजो. तेन्ना तूं कितलो हाळू जाता हें पळया. ना ओत्ताड ना भर ना कोणाचो फोर्स ना कोणाचो बलात्कार ना कोणें सांगलें तुज्या जेजू कणग्यान तूं आसाय जेजू एकवटान तूं आसाय जेच्या मोगान तूं आसाय हाळू जाता येता जाळा. पूण ताका जोडच्या खातीर भाव भयणीनो आज कितें जायजें हांवें तुवें ताणें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करचे खातीर आमी संपूर्ण तरान नितळ जायचे. जो कोण देवाच्या पुताक सत म्हणटा ताच्या अंतस्करणांत तो रुजवात आसा. जो कोण देवाक सत मनिना तो आपल्या पुता विशयान देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इन्कार करता. जायते आसात आमच्या इगर्जेमध्ये व्हडली सोडे आसात. एकलोच देव न्ही सगळो सकट देव म्हणून. काल एक हांव विडियो पळोवन आसलो. जेजूचो देव न्ही जेजू लेबनानी म्हणून. इगर्ज वडील सांगता पूण देवाचें उतर तो खंयच्या कुळी असो दाविदाच्या कुळी असो दाविदाची खंयची कुळी आमी वाचता मिकाच्या अवस्वर 5 आनी वळी कितें म्हणटा मिका चॅप्टर 5:1. पूण तूं बेथलेहेम एफ्राता एफ्राता जुदाच्या कुळयेमध्ये तूं भोवला. बेथलेहेम खंय आसा
जुदा कोळी जुदेयाच्या त्या शहरांत या आम्ही मस्त न्ही गी उगडापण 5 उगडापणच्या बघांत वचो 5 आनी वळ 5 ताका एक नांव दिला कितें म्हणून तवळ मलगडे मदल्या एकल्यान मुजे लगे म्हळें, मुळे रडा नाका पळे पळे दाविदाच्या पाळा जुदाच्या कुळयेंतल्या शिवान जैतवेला ती जुदाची कुळी कोण जुदाच्या कुळयेंतले शिव कोण आनी आतां इकच मात्र व्हडेल तास नंगी देखून तूं व्हडले चर्चा जावन आसात देखून आज तो व्हडेल म्हणून तूं आयकता की या देवाचें उतार सत म्हणून तूं मानून घेता म्हणलें देखून ही रुजवात अशी रुजवात तुका म्हाका खात्री म्हाका ही देवाच्या उतरावरी ही सतां हें मिस्तरे गोट म्हाका उडप जाल्यार कोणाचें खंयचें हांव सत मानूंक वचना आनी जेजूस देवाचो पूत म्हणून सत मानता तर तुका कितें आसा जैत आसा जिवीत आसा मुखार आयका कितें आसा आपल्या पुता विशयान देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इन्कार करता आनी देवाक फडकिरो करता देखून देवाक फटकिरो करता म्हळ्यार देवाचो ताका विश्वास येना ताका भावार्थी ना भरोसो ना पातयेनी ना देखून देवाची परिक्षा करच्या खातीर आसाय तर म्हणजे बिडा गुण कर आसाय तर म्हाका लॉटरी दी आसाय तर म्हाका घर दी आसाय तर न्ही तो जेजूस देवाचो पूत म्हूण कळलेलो आपण कोणूच देवाची परिक्षा करूंक वचना आतां जेजूची खरी वळख जाल्ल्या फाटल्या जायत्या 30 वर्सांनी एक पटी हांवें देवाची परिक्षा केल्ली ना करूंक वचना करची गरज ना कित्याक ताका वळखल्या वरी ताका वळखोवया ताका जना जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची ताका वळखोवया ताका जाना जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची देखून आज ताका खरेंच वळखलाय तर परिक्षा करची गरज ना तुका साध्य जाल्यार म्हणची गरज ना ताका साध्य तूं आसाय जाल्यार म्हणची गरज ना तूं आसा तूं आयकता गी मनिसाची गरज ना तूं आयकता पूण कोण पळय हें देवाचो पूत म्हणून स्विकार करून इन्कार करता तो देवाक फटकिरो करता देवाची फटकिरो करता मात आनी देवाची परिक्षा करता देवाक सत मानिना देखून तो देवातून पयस वेता पण मुखली वळ सांगता जेजूस आयका हिस्स ती रुजवात देवान आमकां सस्नीक जिवीत दिलां हें जिवीत ताच्या पुतांतय आसा ही रुजवात तुका जिवीत कोणा तें आसा आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत कोणा तें मेळना हांवें जायना जीव बापान दिला जीव कोणें दिला पूण जिवीत जेजू आयला जिवीत जेजू आयला जेजू आयला आमकां सोडखा देव जेजू आयला जिवीत जा जेजू आयला उजवाड जा जेजू आयला आमकां देखून आज जीव सगळ्यांत आसा संवसारांत कितलो मनीस आसा खंयच्या धर्माचो खंयच्या कास्ताचो जातीचो कुळी असो ग्रेस त्या दुबळो कोणी तो आसा सगळ्यांत जीव आसा पूण जिवीत आसा कित्याक ना जिवीत दिता कोण व्हडल्यान हांवें सांगलें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें ए दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार देखून जेजून म्हळां न्ही हांव आयलां जिवीत दिवंक जॉन 10:10 बरोवन बरोवन अमतोच्या मापान तें दिवंक देखून देवाच्या पुतांतय जिवीत आसा ऐका हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून भरून ओमतोच्या मापान भरोवन भरोवन अमतोच्या मापान तें मेळो म्हूण वय पाताक बसून ताणें आमकां जिवीत दिलां न्ही रगत व्हरोन ताणें आमकां जिवीत दिलां ना शांती समाधान दिवन ताणें आमकां जिवीत दिलां ना संवसारांत मेळना म्हटलो मोग ताणें आमकां दिवन जिवीत दिलां ना सांगा कोणीय सांडल्यार आमकां सांडी नासतना सांगत दिला ताणें जिवीत दिलां ना कितलेंय उडास करियेत कितलोय उडास करियेत संवसारांत मेळनातली शांती ताचे थंय संवसारांत मेळनातलो मोग ताचे थंय संवसारांत खंयसर मेळना ती बुसवण ताचे थंय वय संवसारांत मेळनातले त्या पातकाच्या बक्षांनी ताचे थंय संवसारांत मेळनातलो तो उजवाड ताचे थंय संवसारांत मेळनातली ती जन्मय ताचे थंय संवसारांत खंयसरी वचून तुका जोडूंक जायनातल्यान तें पवित्रपण भगवंतपण ताचे थंय
लेख कितें मीत मिरना कितें म्हणटात अगणित ओडवलें म्हळें न्ही भावान अगणित ताचीं कृत्यां देखून आज सैत्यांक हें जिवीत राखोन आसा आपूण ताका जोडूंक नाका देखून तो आज पळयात ह्या दिसांनी पळया न्ही आनी आतां ह्या दिसांनी सुरू जाता नव्यानं सुरू जाल्यांत आतां फेस्तां सुरू जातात हारी हारीन लोक येता एका भावान म्हाका व्हिडिओ धाडला आनी पुरो दाखयला थंय जेवणचें दाखयलें ना तांणी बिझनस जाला म्हणून लोकांक आकर्शीत करचे खातीर सदांय व्हड व्हड जेवणां दितले आसात ग्रेस्त मनीस जेवणां स्पॉन्सर करतले पूण हें जेवण दितले नात ही सदां हे मिस्तर उगडाप करतले नात जेजू थंय खाली एका दिसाच्या फेस्ताचें जिवीत न्हय जेजू थंय सदां काळ ससनाचें जिवीत म्हणून दाखोवन दिवचें नात देखून जुवांच्या वांजेलांत वचवर 7 आणि 30 आणि 7 आणि 30 आणि 8 जेजूच म्हणटा न्ही परबेच्या निमाण्या दिसा ऐका परबेच्या निमाण्या आणि चड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून व्हडल्या तळ्यान म्हणालो कोणी ताणेला जाल्यार तो मुजे सरशी येऊ आज पळय संवसारांत कितलो लोक खाता पियेता भासा मारता कितलीं कार्यां आसात पूण तांची बूक थांबता तान भागता शांती आसा की समाधान आसा की आदले दिसा गेल्ले ते दुसऱ्या दिसा सकाळी भरता पुरो कुरू जातात उडय सांगले न्ही न्हीद नासतना दुसऱ्या दिसा तांच्या दोळ्यांत न्हिदेची झेम आसता झडे आसता कुरू जातात तोंडार परजळ ना थंय राती जावं पुरो लायटान परजळटली मेकअप घालून परजळटली म्हळ्यार बरें बरें जिगी बिगी घालून बसून परजळटली दुसऱ्या दिसा पूण आदल्या आपत्यान सांगलें उठ परजळीत जा कोणा थंय कोण तुका परजळीत करता कोण तुका सोबीत करता आत्मीक सबाय दिता जेजू आज कितें वाचलें परबेच्या निमाण्या दिसा आनी चड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून व्हडल्या तळ्यान म्हणालो कोणी ताणेला जाल्यार तो मुजे सरशी येऊ आनी पियेवं पळय न्ही कोणी परबे दिसा आपोनी दितात वळख नातल्यांक दितात कित्याक आयला म्हण विचारना तूं ये सायबा जेव सायबा वच म्हणून न्ही मात न्ही कोणी आयल्यार दितात खंय गी पोर एक कार्यान जालें वय अंगात आमच्या मुलकीक गोय मागीर चोड्यान म्हाका सांगलो हजारांचो लोक खंय राती आसलें हजारांचो लोक खंय कित्याक म्हळ्यार ओपन बार आसलें खंय तेदा वळख नातल्ले पळयात पळयत बोंतोनी पळय हाच्या गाडांगाच्या बोंतोनी बरो बसून आसले धर्माक मेळटना कोणाक नाका आपोवणे नासतना येतात आज भाव भयणीन आज आमी कितल्या जाणांक तांकां आडवाटेक व्हेला हे राती हें ओपन बार म्हणून आयिल्ल्या गेल्या कोणाकी नाका म्हणूंक जायना आपयनातले येतात जायते येतात कित्याक येतात तुका मेळोंक येनात विश करूंक येना तुका पळोवंक येनात कित्याक येतात गोटूंक आनी बोकावंक आनी जेजू कितलो सत उलयता पळया कोणी बूक येला तर ताणेला जाल्यार कुडीची बूक न्ही मोगाची बूक शांतीची बूक समाधानाची बूक एकवटाची बूक ही कोण थांबयता बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता जेजूस दाखोवन दिता कसली बूक तो थांबयता म्हणून मुखार ऐका पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताका सत म्हणटा वडोली कोण बापान धाडलेले आपल्या पुता सत म्हणटा ताचे ते जिवीत आसा म्हणून हांगा जेजू सांगता ताका सत म्हणटल्या ताच्या काळजांत तावन वळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो वळचें उदक खाली शुक्राराचे मात्र न्ही शेनवाराचे मात्र न्ही हप्तोभर वाळोवंत आसता वर्सभर वाळोवंत आसता जिनीभर वाळोवंत आसता आनी सांगला न्ही जिविताची जर भिकजेचेर बंद जाल्या वय मू वालची बंद जाल्या तुजे थंय वालची बंद जाल्या म्हणे सर साबार जाण म्हणचे आसा फादर भिकजेचेर येनात गी येनातले वणी तुजे थंय येता गी पळय आतां थंय कार्य येतालें वय मू निजायक वाळाजे खंय तर
सर्गीतावून येता जिविताची जर सर्वांग देता जेजो जिविताची जर सर्गीतावून येता जिविताची जर सर्वांग देता जेजो जीविताची जर देता जीविताची आपणाक सत्मंतल्याच्या काळजांतान वळत्या उदकाच्यो झरी वालच्या उदकाच्यो झरी उमाळतल्यो. देखो न्हू आमकां सांग विचारया ही सर तुजे ते उमाळटा गी तूं कस विचार एका घडी एकही मागण्या गेल्या वेळा मातिल्ले म्हाका आळू जाता घरा आयल्या उपरांत परतून जड जाता. तुजे ती उमाळून तासा जाल्यार केन्नाय सकाळीं दनपारां सांजेर केन्नाय ती वळून तासायची न्ही काले हांगा देवाचे उतर आयकतना मात देखून ही जिविताची जर बापा सत म्हणतल्याच्या कितें वाचलें तें पयले वाचपांत मागीर 22वी वळ किती हिस्स ती रुजवात देवान आमकां सस्नीक जिवीत दिलां. हे जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. हें जिवीत हें सासणीक जिवीत हाच्या पयलीं हांवें सांगलां जुवांच्या पयल्या पत्रां वचून 1 वळी 1 ते 4 आमी साक्ष दिता ह्या सासणीक जिविता विशयान म्हणटा जुवां जशीस ऐका जिविताच्या शब्दा विशयान तो उलयतना आमी आतां जिविताच्या शब्द विशयान उलयता. जिविताचो शब्द हे जिवीत ताच्या उतरांत आसा शब्दांत आसा ताजे उतार स्विकार केल्ल्यांत आसा पाळल्यांत आसा सत मानल्यांत आसा उलयता हांव. तो आरंभतावन आसलो तो आमी आयकला आमच्या सुदोळ्यांनी तो देखला वय आमी तो पळेवन आमच्या हातांनी आपडला. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें. पयलें बापा सोवें आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें. कोणा तें प्रत्यक्ष जालां तें जें जिवीत संपूर्ण जिवीत बापा तें आसलें कोणा तें प्रत्यक्ष जालां आमकां तें प्रत्यक्ष जाल्लें म्हणजे जेजू तें तेंच ससनाचें जिवीत. आतां खाली संवसारांत आसतना न्ही तें जिवीत जेजून तुका म्हाका आमकां दिवचें जिवीत संवसारांत आसता पर्यंत मात्र न्ही तेंच तें सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा. देखून ही धाजोस काय हो संतोष तुजे तें आसा गे सर हांवें जिवीत जोडलां संवसारांत न्ही हांवें जिवीत जोडलां खंयचें सासणाचें जिवीत. ही कितें म्हणटा हो संतोष तुका आसला मात्र हांवें जेजू तें संवसारांत मात न्ही शांती जोडल्या हांव उडोले सांगलें न्ही गे कोली शांती न्ही कोली न्हीद एक कुडीची न्हीद सांगली मागीर आनी एक मरणाची न्हीद पूण जेजू तें आमकां ती ओके ती न्हीद हाका कुडीक न्ही गे कूड न्हिदल्यार हें मोन न्हिदताय काळीज न्हिदताय सांगा आत्मो न्हिदताय ना न्ही पूण जेजू तें आमकां न्हीद गी आमकां ससण्याचें कितें म्हणटात विशय म्हळ्यार जिवीत वय मू तें हांगास आमी जोडलां तर हांवें केदाळ म्हणचे हांगा कोणाक शांती ना मेल्ल्या उपरांत शांती आसची ना. लिव इन पीस डाय इन पीस फॉर एवर यू शॅल लिव इन पीस म्हणावें वय मू तूं हांगा शांतींत आसाय मरतना तूं शांतींत मरताय या तुज्या कुडींतून भायर येताय आनी तितू शांती घेवन हांव सो शांती म्हणल्यार सोम्या एक वाडटाय ससण्याच्या त्या विशयावांत. आतां विशय कोणाक शांती आसल्यार मात विशय वय मू ना जाल्यार शांती नासलेल्या विशय आसाय. उडोले भावान सांगलें शांती नासलेल्या न्हीद आसाय सैर भर जाल्यांक न्हीद आसाय सगळी रात न्हिदूंक सोडटाय ना. जेन्ना तुजें मन शांत जेन्ना तुजें काळीज शांत जेन्ना तुजी म्हणटा कूड त्या दाळा न्हीद येत बरी न्हीद दावीद राया बरी हांव आड पडटा आनी न्हिदता आनी उठता आनी सरस परस म्हाका सांबाळटा म्हणून. देखून हें जिवीत जेजू तें वाचती 12वी वळ. ज्या मनशा सवें पूत जियेता ताचे सवें जिवीतय आसा. देखून हें प्रत्यक्ष जायचें. आतां एकल्या पळयतना हाचे थंय जिवीत आसा म्हणटा तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कितें हाचे थंय पूत जियेता हाचे थंय पवित्रात्मा जियेता हाचे थंय देवूच बाप पूत आनी पवित्रात्मा त्रिएक देवन जियेता. हें पळोवंक म्हळ्यार कोण भाग्यवंतपणांत कोण पवित्रपणांत कोण देवाक मानवून चलता तांचें हें दिसता तांची कुडी हाळू तांचो जिवी हाळू मात तांचो आत्मय
हळू आणि जिवीत जिवीत जिवणी जिवीत म्हणत कितें सकट आठापण आसा जिवितांत शांती समाधान संतोष मोग मैपास सादेपण बळेपण कालतेपण मनशापण भक्तीपण देवासपण चोरताचें बरेपण दयाळाय मोवाळाय सोसणीकाय मोग मैपास होय की न्ही हे सकट तुजें थंय केदाळ येता तूं तुजी कूड निश्कळ दवरलेल्या वेळार तुजो जीव तुवें सांबाळल्या वेळार पवित्रात्मा तुजें येवन पिडार केल्ल्या वेळार वय की न्ही आतां हें सकट तुजें तें हाण घालता कोण गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:22 पवित्रात्मा तुजें तें आयल्यार मात पवित्रात्मा हें सगळें तुजे भितर येवन रावता नाजाल्यार रावना ऐका गॅलेशियन्स 5:22 पूण आत्म्याचें फळ हें ही सकट जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें दिसचें जाल्यार दिसाचें जाल्यार आत्म्याची फळां तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें हय हाज्या पयलीं सांगलां जीव दिवन सोप्राराक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या कशें उपकारना आतां तुजें तें जिवीत उपजालां म्हणल्यार अर्थ कितें तो पवित्रात्मा तुजें थंय येवन काम करता बिडार करता म्हणल्याचें सुचन कितें आतां एक मोग तुजें संतोष तुजें थंय समाधान तुजें थंय सोसणीकाय तुजें थंय दयाळाय तुजें थंय बरेपण तुजें विश्वासीपण बळेपण स्वदमन हें सकट असले संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना ना तूं नियमाचेर तुजें जिवीत बांदून हाडिनाय तूं तुजें जिवीत नियमाचेर बांदून हाडिना जांकां पवित्रात्मा सोलोन व्हरता ती नियमाचेर ना गॅलेशियन्स 5:18 गलातियन बरयल्ल्या पत्रांत 18 वळ पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात आतां आत्मो तुजें थंय येवन बिडार करचें जाल्यार कूड पथकान भरल्या आत्मो येवन रावताय या तुजो जीव हंकारी सैताना बरी गर्वी जाल्यार हंकारी जाल्यार आत्मो तुजें थंय बिडार करताय खंडीत करना देखून पयलीं आमची कूड नितळ निस्कळ निर्मळ दवरी जाय देखून आमच्या कुडीक कसलो कोड लागला विज्ञान ऐकतल्या पिडांनी कोडाची पिडा न्ही पूण कुडीच्या विश्वासो कोड कितें म्हणल्यार मागीर आयकया ताच्या पयलीं मुखार वास 12 आनी 13 वळ ज्या मनशा सवें पूत जियेता ताचे सवें जिवीत आसा जाचे सवें पूत जियेना ताचे सवें जिवीत ना खंडीत ना कोणी जिवीत जोडलां तर तें जेजू तावन मात्र तें येता आनी तें तुका जिवीत लाभलां तर तेंच तें ससनाचें जिवीत आतां हांवें जोडलां सदां काळ तें जिवीत तुजें थंय दिसोन येता उठोन दिसोन येता एक दीस दिसलें एक दीस लिपलें तशें न्ही परचें नखेत्रा बरी तें कदनाय तें जिवीत दिसोन येता आनी 13 वळ देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला ससनाचें जिवीत तुमचें तें आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें हांव बरयतां आतां देवाच्या पुताचेर जेजूचेर कोणाक विश्वास आसा भावार्थ आसा भरोसो फातीन विश्वास आसा आनी संपूर्ण तुजें जिवीत ताजेर तुवें मांडून हाडलें बांदून हाडलें हाज्या पयलीं सांगलां न्ही तुमच्या जिणेची पाळां ताजेर तें रोमल्यांत वय तर ताजेर सवय न्ही कितें वाचलें तें 13 वळ देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला ससनाचें जिवीत तुमचें तें आसा म्हूण ससनाचें जिवीत काल एक क्षणीक न्ही देखून हांवें जायते फावटी हांकां सांगलां ह्या एका जाग्यार आमी रिती सोलो म्हणटा तुमच्या त्या दिसाच्या त्या हप्त्याच्या त्या म्हयन्याच्या त्या वर्साच्या बऱ्यापणा खातीर न्ही सासणीक सदां काळ तो मोग ती शांती तें समाधान तो संतोष मात ती दया माया मात्र न्ही तो भावार्थ भरोसो फातीन विश्वास तें सकड ससनाक एका घडयेक न्ही हांगा हांवें शिकोवन दिलें मागीर सगळें येतना हांव जस्ट संवसारा चिंतल्या जायना हेंच म्हाका चलयता हेंच चिंता म्हाका चलयता तें म्हाका न्ही हें आमकां न्ही ती काळोखांत आसात न्ही आदले फावटी हांवें सांगलें न्ही आयजाया 60:2 कितें म्हणटा संवसारार काळोख विस्तारला म्हणटा देवाचें उतर ऐका आयजाया 60:2 पळय पृथ्वेर अंधकार विस्तारला संवसारांत अंधकार पळया न्ही आतां काल 9 वर्स सुरू जावन कितले आज 10 दीस जाले वय मू कितलो अंधकार तुमी आयकलें कालच्या न्यूजांत लॉस एंजलिसांत कितें जालां सगळें हॉलिवूड सगळें कितें तें टावनशीप सगळें उलपोन गोबर जावन धर्नीसमा जाला पळया न्ही गिरेस्तांची गिरेस्तकाय वडवीकाय नांव हें पळय सेलेब्रिटी खंय आसा एका घडये टिबेटान कितें जालें परच्या भूंय कंपनी जावन वय मू केदाळ कितें जाता म्हणून सांगूंक जायना काळोखांत आसा सगळ्या संवसारार कितें पृथ्वेर अंधकार विस्तारला
आनी राष्ट्रांचेर काळोख आणि जायत्या राष्ट्रांचेर काळोख पळय. आनी ह्या वर्सा आनीक चड झुजां सुरू जातात की मात्र न्ही ह्या वर्सा इतलो लोक मरता की जाका सांगूंक जायना म्हणटात. पूण मुखली वर सांगता तुजेर आनी म्हजेर तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता. आहा. संवसारी मनशां आकांतांत आसात. आतां कळ्ळें आयलां HMPV कळ्ळें MP कळ्ळें HMPV भायरास आयलां. ते चिनांत ना बेंगलोरांत आयलां खंय महाराष्ट्रांत आयलां खंय म्हणटात. पूण तुज्या उजव्याक 1000 मरण पडटात 10,000 तरी तुजे सरशी कोणा सरशी तुजे सरशी म्हळ्यार कोणे जेजूक स्विकार केला सोमी म्हणून कोणे जेजू तें जिवीत जोडलां ताचे सई ताचे सरशी येवचें ना. कसलेंच वायट तुका दोसचें ना. खंयचे मारे कारपिळा म्हजी बसवणी न्ही सरस्वतीची बसवणी. देखून हें ससण्याचें जिवीत. कोरोना येवं दी आतां कोण आतां येयल्लें कोणी तें नोरोना येवं दी आनी वेरोना येवं दी आनी सुजान्ना येवं दी कोणी येवं दी ते कांय फरक कोणा घट्ट धरून रावल्या कोणाच्या भावार्थ बरोवपाचे विश्वास दवन आमी रावल्या हें गरजेचें. पूण ताच्या पयलें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां विचारया कसलो कोड आमकां लागीं म्हणलें आमी पळोवन घेवया. लुकास एवंजेला 5 आनी वळू 12-16 कितें करता. जेजू एक कोडकाराक नितळ करता. आतां कोडकाराक मुखार दोना देखून तो ह्या काळार कोडकार कोणी दिसनात. कुडीचो कोड लागली आमकां दिसनात पूण आत्मीक कोड लागली लेखमीत नातलेली आसात. हांगा कुडीच्या कोडा विशयांत आमी नियाळ करचो नाका. तुज्या आनी आमच्या कुडीच्या विस्व्यांक लागलो कोड भायर आनी भितर दोनी. तो तुकाय कळीत आसा देवाकी कळीत आसा. तुज्या दोळ्यांचो कोड दिश्टीचो कोड आमच्या दोळ्यांक लागलो कोड कोण काडटा. आमच्या दोळ्यांची दिश्ट सरकी जायची जाल्यार कोण सरकी करता. तुजें तें असलें तें नश्टेपण या कुश्टेपण काडचें कोणें. बुडोली भावान तो हें केलो उल्लेख केलो. जोन्स एवंजेला 15 आनी वळू 3 जॉन 15:3 हांव उलयलां तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिपात एदळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्या. भाव भयणीनो हे आमी देवाच्या उतरांतल्यान पयस गेल्यार आमकां साथ दिना नितळ जावंक. आमी हांगा आसतना देवाचें उतार आयकून भायर वेताना आमी संवसारी उतार ह्या संवसारी मनशां समेत आमचें संभाशण आनी कितें म्हणटा संवसारी पळय हें वाचचें आमी पेपरां वाचचीं आनी कालें न्यूज तें पळय संवसारी रितीन आमी गेल्या खंडीत जावन साथ दिना. देखून आमच्या दोळ्यांक लागलो तो कोड आमच्या दिश्टीक लागलो तो कोड. कितें वाचलें. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात एदळूच बेंडून नितळ केल्ल्या. कीर्तन 119 वळू 9-11 तेंच नेंगी या सर कशें आमी आनी तुवें आमी आमकां विंगड करीत. ऐका साम 119:9-11 एक तरणाटो चलो या तरणाटो मनीस आपले साल निर्दोष कशी सांबाळीत. देखून कोण तरणाटे म्हण चिंतात पळय तुमी बेगीन तुमी म्हातारी म्हण चिंतीची. पयलें आमची प्राय जाल्या उपरांत आमी तरणाटे म्हण चिंता जाल्यार मागीर आमकां हें दोसता. थोड्यांक प्राय जाल्या चड जाल्यार सांगूंक नाका उणीत सांगतात. म्हाका आसली इल्ली चड करून सांगायचें म्हणलें म्हाका म्हज्या मतीक येता. कित्याक म्हळ्यार तुमी म्हाका म्हातारो म्हणलें का म्हणून. दादा म्हणटा तुमकां उडासेचे काश्याचे फ्रांसीस फर्नांडिसान बरयल्लो ड्रामा म्हातारो सरबेला म्हणून. हांव कितें सांगूंक सोदता म्हळ्यार भाव भयणीनो सडावत आतां तिमोथीच्या बुकांत न्ही पत्रांत अवस्वर 2 आनी वळ दुसरें पत्र अवस्वर 2 आनी वळ 22 कितें म्हणटा. 2 तिमोथी चॅप्टर 2:22 तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर. तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर. आनी नितळ काळजान सम्यक उलो मारतले सोवें नितीन विश्वासान मोगान
आणि समाधानान जीवंक साधन चलय. न्ही कोणा सोय पळय सांपोल कशें अळे ह्या ताळण्याचे जैत व्हरून की सांपोल तिमोथीक एक वाट दाखयता कितें ती आनी तुझ्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस पयस कर कर आणि नितळ काळजान नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतले सवे हें गरजेचें सोम्याक उलो मारतल्या सवें देखून सांग सोम्या सवें जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटतेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची सोम्या सवें जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटतेल्यांक मेळटा सोम्याक उलो मारतल्या सवें नितीन विश्वासान मोगान आणि समाधानान जीवंक साधन चलय. नाजाल्यार कश्ट भाव भयणी न्हू आमी हांगा 2 दीस बरी रेतीर कन उरले 5 दीस सदांय रोस आसा सदांय कितें रेस्पेर आसा सदांय काजार आसा सदांय काले हें करार आसा आनी सदांय वाजे व्हरूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार तुज्या बऱ्या खातीर तूं आतां तें बरें करना तूं आतां जावं पुरो त्या घडये तुका बरें म्हण दिसता मागीर ताजो प्रभाव परिणाम परिस्थिती देखूनच आमच्या कुडीच्या 20व्यांक लागलें कोड देखून आतां वास एक तरणाटो सोलय आसली Psalm 119 वर्स 9 to 11. तरणाटो मनीस आपले साल म्हळ्यार आमकां सोम्याक उलो मारतले सोय आसता हांगा तुमची साल कशी आसा पळया आमकां संवसारी रितीन हांगा चलोवंक जाता. साल म्हळ्यार सलची रीत चलचें म्हळ्यार वांगड्यान तिंगडें तशें न्ही कॅटवॉक न्ही साल म्हळ्यार उलोवची रीत निर्दोश कशी सांबाळीत एकामेका लागीं उलयतना आमी कशें उलयता खंयच्या अर्थान उलयता या डबल मिनिंगांत गी या बास्कळ गी या काले म्हणटात पोस्डें गी या कितें कोणाक तुक लावन गी कोणाक बुलोवन गी तशें आनी तूं तुमची साल निर्दोशी कशी सांबाळयत तुज्या उतराक पाळो दिवन पळय तें ना तक्षण देवाचें उतार तुका नितळ करता हांव उलयल्या उतरा वरवीं तुमी बेंडून सवरून नितळ जाल्यात म्हणल्यार अर्थ देखून देवाच्या उतरा वरवींच आमी हाजेर जैत व्हरूंक शकता. तुजो दोळो तुका पातका कारान जाता जाल्यार तो कोण सांगता देवाचें उतार वय मू आनी त्या वायट संवसाराची साल तुमी आतारी नाकात म्हूण कोण सांगता देवाचें उतार कशें निर्दोशी सांबाळयत तुज्या उतराक पाळो दिवन सगळे म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां तुज्या अज्ञाचो मारो सोडून सोलोंक म्हाका दिव नाका तुज्या आज्ञाचो मारोक सोडून सोलोंक म्हाका दिनाका तुजेर पाताक करिना आतां पळय हें गरजेचें तुजे विरोध दावीद राय म्हणटा तुजे विरोधूच हांवें पाताक केले तुजे एकल्याच विरोध हांवें पाताक केले त्या किर्तन 51 तो म्हणटा न्ही आपणाचे अपराध तो धुवन काड म्हणटा वय की न्ही तुजे विरोध पाताक करिनाशें तुजेर पाताक करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता. देखून उदकाचो स्नान जेजून घेतला पूण आज उतरांचो स्नान तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जाता ना कुडीक संबंद जाल्लो कोड दोळ्यांक संबंद जाल्लो कोड कानाक संबंद जाल्लो कोड जिबेक संबंद जाल्लो कोड कितें आसूं हर एका विश्व्याक तुज्या कुडीच्या विश्व्याक संबंद जाल्लो कोड काडीचे जाले कसो वाट देवाचें उतार कित्याक म्हळ्यार कुडीच्या करण्या मुखांतर खंयच्या विश्व्याच्या खंयच्या करण्या मुखांतर आमी कितें आदाता त्या हर एका करण्या विरोध पवित्र पुस्तक तुका जागरण दिता. कितें करयत कितें करूं नजो कितें देवाक मानवाता कितें मानवाना सगळें देवाचें उतार सांगता. देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीक लागलो कोड कुडीच्या विस्म्यांक लागलो कोड त्या वरवीं तुका ताळण्यांक वडण्यांक ह्या पातकाक कारण जाता त्या परिस्थितींत तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करचें कोणें देवाच्या उतरान आमकां दाखोवन दिवचें. आतां देवाचें उतर कितें करता तुका नितळ करता म्हळ्यार तुका दाखोवन दिता हांव खंय सुकलां जेजू सुकलां हांव खरेंच सुकलां बरें आदारूंक हांव सुकलां जेजू सुकलां खरेंच सुकलां बरें आदारूंक हांव सुकलां माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका आतां कुडीच्या पातका वरवीं वडण्या वरवीं ताळण्या वरवीं आमी खंयसर चुकल्या म्हूण देवाचे उतार दाखोवन दिता वय मू पूण केल्लीं पातकां बक्षिता कोण देवाचे उतार गी जेजूची आमली रगत पातकां वळखल्यार पावना त्या पातकाच्या बॉक्सांनी हांवें तुवें आमी जोडून घेयची कोणें आमी जोडून घेयची कशें
मुजे खातीर मुजे पासवत म्हजो जेजू कोरसार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणे. आतां हें सकट पातकां वळख काडल्या उपरांत पातकाच्या बॉक्सांनी कितें धाडला म्हाका ताज्या आमोलीक रक्ता वरवीं. आनी ते पातकाच्या बॉक्सांनी तुवें आनी हांवें जोडला म्हणल्यार असो संकेत कितें पवित्र आत्म्याचें देणें तुवें आनी हांवें जोडी जाय. ते भाव म्हयने देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां सगळें नितळ करची वाट दाखयता. आनी तुजें म्हजी आमची सर पातकां आमकां न्ही आमी वचता न्ही तें खंय जुवां संजेला वचो 16 आनी ओळ 11 जावन गी तो पातका विशयान तो तुमकां तो येतस तो येता सांग थंय जावन पथका विशान पातका विशयान नीती विशान नीती विशयान आणि नीती फैसला नीती विशान फैसला विशयान संसाराक गुन्यांवकार करतलो. संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. देखून भाव भयणीनो पवित्र आत्म्याचें काम केलें तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरांत आनी ताजें हें न्ही तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जायत जाल्यार देवाच्या उतरां मुखांतर तुजी म्हजी आमची पुरा पातकां तो दाखोवन दितलो. मात्र न्ही त्या पातकाच्या बॉक्सांची वाटी तो आमकां दाखोवन दितलो. आनी त्या बॉक्सांनी तुवें आनी हांवें आमी जोडलां वयतर जेजूक वळखून जेजू स्विकार करून आनी जेजूस सोमी म्हणून ह्या फुडा जेजू म्हणलें न्ही वस हांवें तुका गुन्यांवकार करिना पूण ह्या फुडा पाता करिनाका म्हणल्या उपरांत ती कोणाची जाली जाली की ना. सगळी तुजी जिणीभर कोणाची जाली. मात्र न्ही पोंडासाची पयली गेल्ली कोण पयलो जिवन जालो जेजू भेटलो कोणाक पळया न्ही हें बाग मुजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें बाग म्हजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या. आतां कुडीक लागलो कोड कुडच्या विस्व्यांक लागलो कोड आमकां देवाचें उतार दाखोवन दिता. त्याच प्रमाणे आमच्या जिवाक लागलो कोडी आसता. जिवाक जीव म्हळ्यार कळ्ळें मग तुजो जीव प्राण वय मग ताका कसलो कोड लुसिफेराक तो कोड लागलो. लुसिफेराक ताज्या कुडीक कोड लागोना ताज्या जिवाक कोड लागलो. कसलो कोड हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंतापस म्हणजे अहंकार गर्व राग हगे मोसर जिद्द याग आनी कितें सकट तें जिवाक संबंद जाल्लें कुडी संबंद जाल्लें न्ही. देखून ती अहंकाराची ताळणी पण तूं सुद्दां असो पूत म्हणून वयता जाल्यार उडी मार म्हणून आनी हांवच तो म्हणून देखून तूं आनी हांव जेजू पळया सैमान तो देव जाल्लो वय मू तरी ताका आसताने त्या समाज संपन्नाक लाभ दोन तर रावोंक ना बदलाक आपणाक आसताने खाली केलो मनशाचे हें केलें गुलामाचें रूप घेवन आपणाक आसताना खाली केलो खंय पर्यंत एका दिसा कुर्साच्या निमानो श्वास पर्यंत आपणाक आसताना खालतो केलो देखून आज ताका उंच उबारला. देखून आज तुज्या जिवांत काही कोड लागला जाल्यार जीव हर एकल्या तें जीव आसता पर्यंत कितें ना कितें खंयचे तरी मेळ्ळें अशुद्ध कोड म्हणलो आसतात. अहंकारा रुपार गर्वा रुपार स्वार्था रुपार आशे रुपार ह्या खंयची ह्या मोस्त्रा रुपार बारीकपणा रुपार ह्या नाबोगसाण्या रुपार ना खंयची तूं खंय धन रावलाय पळय हांव हट्टगी ओ कोड आज नितळ जायचे भाव भयण वसायचे जेजून तें आसलें कितें जेजू तें आसलें कितें काही ना गुलामाचें रूप घेवन आपणाक आसताना खालतो केलो. देखून तूं कितलो जिवांत तूं कितलो नितळ जालाय पळय जाल्यार भागवंत जाल्यार तें तुज्या कालत्यापणांत तुज्या त्या साद्यापणांत तुज्या त्या काल्या म्हणटात भक्तीपणांत भक्तीपण म्हळ्यार बायलें न्ही बायलें भक्तीपण न्ही खरें भक्तीपण खरी भक्ती म्हणून आयकल्या हांवें तुमी सिराकाच्या बुकान देवाक मानवची जी न्ही. आनी त्या दाळ म्हणत तुजें काळीज नितळ आसा तुजी कुडी निस्कळ आसा त्या दाळ खंडी जावन आमन तूं आमी जाता कितें कुड म्हजी देवाचें मंदीर मन म्हजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बिडा आत्म्या सोदी पळय न्ही स्टेप बाय स्टेप पयलें पवित्र आत्मा आयल्यार म्हजो जीव समान जाता मागीर म्हजी कूड समान जाता न्ही. पयलें हांवें दंडवण्यो करूंक आसा म्हाका आसा हांवें कशें जेजूक अरण्या व्हरून गेलो वय मू संवसारांत हांव संवसाराच्या सालीत हांव ताका जुवां बाबतीस्त खंय गेलो अरण्या गेलो वय की न्ही. देखून आज आमकां आमी ह्या संवसारांतल्या खंयचें तुका पातकाक व्हरता खंयची इश्टागात जावं दी खंयची परिस्थिती जावं दी खंयचें एक परिसर जावं दी तुका आनी म्हाका व्हरता थंय आमकां आमी विड्रॉ म्हणटा आमी नाजाल्यार कश्ट भाव भयणी
कितले आमी उणें करता तितले आमकां सांबाळूंक शकता. नाजाल्यार साध्य ना. कित्याक म्हळ्यार तूं पळयताय काल एका शॉपिंगाक वच, तुजे दोळे कशे तुजे दोळ्या बदका पडटा पळय तूं वचनातल्यार. कशी आशा तुजे ते उब जातात पळय, हें घेया तें घे, हें काण घेया तें काण घेया, हाका पळया ताका पळया, हळी थंय या हांगा या तें खाया हें खाया तें पिया. वचना जाल्यार पयशे उरले, वेळ उरलो, भात खांत पडचे समाई संदर्भी हें साबार जाणांक कळयत ना. देखून हांव देवाक जाय की अर्गां दिता सबार काळतोन खंय वचूंक म्हाका नाका. वेची संदर्भ आसात पूण खंयचोय संदर्भ हांव स्विकार करिना. आसात आतां ह्या दिसांनी आसा संदर्भ, आपयतात वत्ताना पळयतात. आज आसा, आज हांगा आमचे रिती जातात हे करार आसा आमच्या कुटुंबात. आतां परवां वस्त्ररित्र आसा म्हणून आमी पयलें सांगलें ना खंडीत येना म्हणून. आतां वस्त्ररित्र कॅन्सल जाल्यार म्हणून कळटा कित्याक येवना ना. आतां कॅन्सल जाल्यार म्हणटा आमी कित्याक म्हळ्यार ते संदर्भ भाव भयणीनो संवसाराक संबंद जाल्ले. तुका ह्या रितीन तुज्या कुडीक तुज्या जिवाक कोड हाडटात. कोड COD न्ही कोड, तो सिक्रेट कोड आपलो तुमच्या मोबायलान तो कोड न्ही, ओ कोड. आतां हांव आसा एका कोटकाराक जेजो नितळ करता म्हणटना तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें कसले कोड आसात पळय. एक पावटी जेजू एक शहरांत आसतना कोडान सगळो सुख कुसलेलो एक मनीस ताचे सरशी आयलो. सगळोच कुसला न्ही, हाका लागलो कोड खंयचे कुडीचो. सगळी कोड तकलेतान पांयां ताळपर्यंत कोड लागला आनी कुसला म्हणटा. आतां आमकां तसलो कोड कोणाक लागून पळय. पूण आमच्या मतींतल्या चिंतनांनी, ह्या दोळ्यांच्या दिश्टींनी, कानाच्या आयकोनी, तोंडाच्या उतरांनी, हातांच्या खामांनी, पांयांच्या पावलांनी, ह्या काळजांतल्या बोगनांनी, ह्या तुज्यात मतींतल्या आलोचनांनी येवजनांनी खंयच्या रितीन कसली कुसाडाय तुज्या म्हणजे आमच्या थंय येयल्या म्हणलें चिंतया. तसलो एक जेजू सरशी येता. ताका पळयतच ताचे मुखार सर पडून तो म्हणालो, सायबा तुका खुशी असल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. पयलें जाय ज्या कोटकारा बरी तुकाच तूं हाड जेजू सरशी. संवसाराक तुवें परतून फाटीं गेल्यार जायना. हें कोणा सरशी हाडीचें. एक 2 दिसां पयलें हांगा येनात रेकनात फादर्स कावन्सिलींग अर्जंट कावन्सिलींग जाय. हांवें सांगलें कावन्सिलींग हांव करिना, हांवें सोडलां. न्ही फोनार म्हणी करता ना, फोनारय करिना, म्हजो वेळ वाडूंक म्हाका नाका. जाय जाल्यार शुक्रारचें या शेनवारचें या देवाच्या उतरावरीन तर तुका कावन्सिलींग जाता, आयल्या सगळ्यांक कावन्सिलींग जाता. म्हाका न्ही म्हज्या पुताक म्हणालें घेवन ये. जायना हाडा जेजू सरशी भाव भयणी. हांव कितें सांगता हें तुमकां हांव बरोवन दिता. तुमी खंयच्या समासाचो खंयच्या ह्या जागाला घेवन वसा मागीर पळय नितळ जाल्ल्या उपरांत वचून सांगा, बरो जाल्ल्या उपरांत ह्या जागांक सांगा. त्या जाल्यार धैर्यान साक्ष दिया. आज हांवें सोरो सोडला जाल्यार जेजूक वळखून जेजू उतार आयकून म्हणून ते ह्या जाग मागीर सांगता. जेजू सांगता वच तुकाच तूं ह्या जागाक दाखय. पयलीं ह्या जागांनी तुका तीप दिजे जाल्लें न्ही, आतां तूं कसो नितळ जाल्या, कोणें तुका नितळ केला म्हूण कोणाक सांग. ह्या संवसारी ह्या जागांक सांग. तेन्ना साबार जाण कोणा सरशी वचून तुमचो वेळ उबाडतात. मात न्ही परत कन्सल्टेशनाक तुमकां पयशे दिवचे पडटात. वेळ उबाडलो, कन्सल्टेशन पयशे दिवचे पडले, कांय उपकार जाल्लो, बरें जाल्लें कांय ना. पूण कोणा सरशीचे या जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजूक आपडा तुमी. या जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजूक आपडा तुमी. आतां पिडेस्त लोक न्ही कोड लागलेले न्हू म्हण चिंतया आमी. तेदा कितें आतां जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका खुशी आसा. जेजू खुशी व्हरता. आतां ह्या नितळ जा. कोडकारा विशयान न्ही, हर एकल्या विशयान तुज्या म्हज्या आमच्या विशयान जेजू इतल्यांत खुशी व्हरता. म्हज्या भुरग्यांनी म्हजें सांगता आसा जे म्हजें उतार पाळीत जाय, म्हजो मोग करीत जाय, म्हाका आयकात जाय. कित्याक बापायन तें सांगलां वो म्हजो मोग आसो पूत ताका तुमी जेजू इतल्यांत खुशी व्हरता, ताका आयका. देखून जेजू तक्षणा म्हळें हांव खुशी व्हरता, नितळ जा. हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां जेजू सांगता कितें आमचें तें आसा जाल्यार खंयच्याय रितीन आत्मीक कोड ह्या घडये जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सांगता नितळ जा. वायट चिंतना आसा नितळ जा, बुरशी दिश्ट आसा नितळ जा, कितें बुरशी उतरां तुज्या तोंडान नितळ जा, कितें व्हडण्यो आशा तुका आसात नितळ जा, कितें संवसारी रितीन योजना तुवें घालें नितळ जा. ताका तुवें आनी हांवें आमी नितळ जाल्लें जायचें तितलेंच. आनी कशें तो नितळ जाता म्हणटलें हांवें आयकलें
आवलेल्या उतरावरी तुम्ही सवरून भेंडून नितळ केल्या तरी आम्ही कसे नितळ जाता नितळ जा म्हणटा मात्र नितळ जाऊनची वाट तो दाखयता ताज्या उतरावर मी उदका स्नान ताणें घेवन आमच्या पातकां ताचेर घेतल्यात पूण आतां ताच्या उतरावरी तूं आनी हांव आमी नितळ जाता मुखार एक म्हाका खुशी आसा नितळ जा नितळ जा तक्षणच ताचें कोड नितळ्ळें. ही संगत ताणें कोणाकच सांगी नये म्हणून जेजून ताका ताकीद दिली. पूण वोस तुका सियाजकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय देखून मोइजेन फरमायलेल्या प्रमाणे खाणीक भेटय. पळय कोणाकच सांगा नाका म्हणालो जेजू न्ही एक्चुअली जेजू कितें म्हणा जालें तूं नितळ जाल्यार हेरांनी नितळ जायची सगळ्यांक सांग म्हणा जालें न्ही हेरांक सांगल्यार ओ जेजू म्हाका नितळ करता देखून काली कोड आतां नितळ जावंक वो कोडकार ताकाच ताणें जेजू सरशें सोदून आयिल्लो म्हणजे जेजूक वय मू उरलें आतां येतलें हांकां बरें जालां देखून म्हाकाय बरें जाय जे देखून हांव जेजू सरशी येता साबार कडेन रेतीरो जाता ताका बरें जालें हाका बरें जालें ताका सैरीक आयली हाका सैरीक आयली ताका विजा आयली हाका विजा आयली म्हाकाय मेळटा म्हणून ना वरें विंगड कोणें सांगनासतना तूं म्हाका म्हजो जेजू बरो करता म्हणून तूं जेजू सरशी तूं बरो जाताय म्हजो जेजूच म्हाका वाट दाखयता म्हणून जेजू सरशी तुका वाट दाखयता म्हजो जेजूच म्हाका कितें बरें संवसार दिवंक शकना तें दिवंक शकता म्हणून तें भावार्थान सत मानून तुका सगळें बरें जाता. देखून तूं हांगा जेजू म्हणटा कोणाक सांगा नाका पूण वच तुकाच तूं ह्या जाकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय देखून मोइजेन फरमायलेल्या प्रमाणे खाणीक भेटय. आतां नितळ जाल्ल्या उपरांत उपकारी म्हूण दाखय तुका बरें जालां सोम्या वरवीं ताच्या उतरा वरवीं मोइजेन बसयली मोइजेन घाले मोइजेन फरमायलेल्या प्रमाणे फरमायली तें फरमायलां देवाच्या उतरा मुखांत रे काणीक भेटे आतां देवाक हाजे पयलीं आमी आयकलां ताका तुजी म्हणजे आमच्या काणीक नाका कितें जायचें तूं जेन्सेक बलिदान जायचें कितें बलिदान पातकावीन कातावीन वय मू ह्या आयबावीन निश्कळंक वडोल आमी आयकलां निर्दोशी कूड निर्दोशी जीव निर्दोशी आत्म तुकाच तूं एक जिवें बलिदान जावन दी तुकाच तूं ताका भेटय ही काणीक ताका जायची म्हळ्यार वस ह्या फुडां तूं आतां करिनाका म्हणून तुका खंयचोय कोड लागचो ना ही समेस्तांक एक रुजवात जावं म्हणलो देखून तुजें म्हणजे आमचें जिवीत कितें म्हणल्यार परिवर्तन जाल्लें जिवीत ते एक रुजवात देखून हाच्या पयलीं आमी आयकलां न्ही कितल्योय शिकोवणी आयकून आमची रुजवात कोणाक हे करना तुज्या जिवितांत जाल्लें परिवर्तन तुजें तें सादेपण गी बोळेपण गी घालतेपण गी तुजें तें आसलें तें खरें मनशापण गी ह्युमॅनिटी म्हणटा आमी तें पळोवन आज लोक कितल्यो शिकोवणी कितल्या जाणांक दिवन कांय जायना बाबा देखून त्या जिवितांत तुवें पाताक तुवें सांडलाय पातका म्हजी आयच्यान सांडटा कंडे सांडटा म्हणून गायता आमी तें सांडिल्लें आसो कितें म्हणटात सांडिल्ल्याची रुजवात आतां जेजू कशें म्हळ्यार उदकान रुजवात दिली रक्तान रुजवात दिली आनी आत्म्यान रुजवात दिली तशें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ती आमच्या कितें म्हळ्यार साली वरवीं आमच्या जिवितांत जाल्ल्या रुपांतर म्हणयेत संवसाराची साल आमी सांडून सोम्याची आमी वाट दत्ता म्हणली एक रुजवात हेरांक दिवन आज आमी हेरांक जेजूची वाट ह्या जेजूची वळख दिवंक आमकांच आमी करपा मागया कित्याक म्हळ्यार हेंच एक जिवीत तुवें आनी हांवें आमी जियेल्यार पुरो आमी व्हडल्यान वचून सगळ्या संवसारार आमी कितें बोमारची गरज ना सांगची गरज ना खाली जिणी बदला जाय देखून एक नितळ जिणी जिवंक तसो जेजू तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. उबे राव. पाया
मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात सगळ्यांचा म्हणून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानक आणि महिमे आमच्या नित्य पदसभेचा सर्विस्फोट मानून सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुझ्या उतरा मुखांतर आमची पातकी जिणी सांडून नितळ जिवीत जिवंक, तशेंच आमच्या कुडींत जिवांत आणि आत्म्यांत आमी पवित्रपण सांबाळूंक आनी त्या वरीन तुजें हजरपण आमच्या समेत सदांच जोडूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजो भारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारान सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या कामचो तारो करून तुवें ताका पठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गे लोकाचे, ओन सर्गे लोकाचे, ओन सर्गे लोका जय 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 जय. ओन सर्गे लोका जय. सर्वेस्पराचे नामी येता काचे. ओन सर्गे लोका जय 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 जय. ओन सर्गे लोका जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्याची क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी अंतलें पियेयात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेत मनशां पसत तें वारो उरतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतो सगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेवच्या मोरनासन ताच्या पुनः जिवंतपणा समी भक्ती निवडा आस करता म्हजी वित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र समजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडून दामोळ काल्या बावडता सवय आमचो बावट गट कर तीर कर. त्यास एक वाटांत आमी जेशें कर, त्यास उजवाडांत आमी सलाशें कर, त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्यासर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे शगती मेल्ल्या समेस्त हांव तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्त तुजी दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाची मे सांगाती बगेन दंदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडूंद्रच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बोगस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परां सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नांतार मरणांतलें सत्याच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेसक्याच्या आशांतली मारे कारकासे पिडे शिडेंतले सर तेच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली तशें सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या येणे भरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोर्तेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटची पद्मेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमाण तिकानी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ. तुजे ताय राजवडसले ताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं. तुमची सवय एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संकता ती आमच्या जट्टीन केस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तेंचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमच्या भितरचे म्हाका पावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. शांती दातारा कृपे सादोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सादोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांत तेरे गोंगना दिसत किते. दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांचे रे गवना दिसत किते. दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांत तेरे गोंगना दिसत किते. दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना काळजांचे रे गवना दिसत किते. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. स्वर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पसणारा भक्तांच्या आदारा जणाय किते. सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्ताच्या आधारा जाणाय किते. स्वर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पसणारा भक्तांच्या आधारा जणाय किते. सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्ताच्या आधारा जाणाय किते. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा
जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. प्रार्थूया. सर्गीच्या भाऊ मोगळ्या बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता तुवें जिवीत आमी जोडूंक तुवें आमकां वाड दाखयल्याय. मातने तें जिवीत जोडच्या खातीर आमची कूड जीव आनी आत्म निर्दोश सांबाळूंक की तुज्या उतरां मुखान तुवें आमकां कळीत केलाय. देखून सदांच त्या पवित्रपणान जिवंक आनी तुजें आजारपण आमचे थंय जोडूंक आनी बरें आदारूंक तुजो आदारणी करपा मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संयुक्त वेच्या त्या जेवणाचेर, जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणांचेर, त्या जेवणाक दान दिल्ल्या बरें मंद केल्ल्या दानीचेर, सेवा दितल्या सर सेवकांचेर, तशें येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे